मोपाचे टॅक्सीवाले आंदोलनार शिश्टमंडळात हेर लोक घुशिल्ल्यान मुख्यमंत्र्याचो टॅक्सीवाल्यांक मेळूंक न्हयकार. टॅक्सीवाल्यांनी लावन धरला ॲप आनी टोलाचो इशू. पोन्न्या गोंया एक्सपोजिशनाक वेब पोर्टल, यात्रेकरूंक नोंद करची पडटली पोर्टलार. मुख्यमंत्री म्हणटा, हे आदी बीजेपीन 2 एक्सपोजिशनां येसस्वी केल्यात, हे तिसरे. पुलीस ड्रग सोरो पिवन ड्युटेर येनात, पुलिसांचे चवकशेची ऑर्द दिल्या ती सारकी न्ही, प्रकरण आपले आदले. गोंयचे पुलीस खंय क्लीन, नवो डीजीपी एक्सक्लुझिव्ह. म्हादय उदका लवादाक आनीक 6 म्हयन्याची मुजतवाढ. केंद्रीय जल शक्ती मंत्रालयाचे परिपत्रक. 2010 नेमिल्ल्या लवादाक 6वे फावट मुजतवाढ. बाणस्तारी अपघाताच्या केशीत आरोपी आदोगाद अमित पालेकाराचो जामीन रद्द करचो म्हूण क्रायम ब्रांच कोर्टात. वकील म्हणटा, मान्यताय घेतिल्ली, निकाल सोमारा. बीजेपीचो अध्यक्ष नड्डाची गोंय भेट रद्द, ताचे सुवातीर देवेंद्र फडणवीस गोंयांत. बीजेपीच्या हेडक्वॉर्टर्सात बुन्यादीची कार्यावळ, मंत्री आमदार फुडाऱ्याबरोबर बसका. कळंगुटे शुक्रारा बंद फ्लॅटात मेळ्ळी बायलेची बॉडी, आंगावेले भांगर, पर्स, मोबायल गायब. खुनाचे नदरेन तपास, पुलीस रावल्यात पोस्टमार्टम रिपोर्टाक. मडगांवा जंक्शनाचेर कोयर उडोवपी 14 जाणां आड गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची कारवाय. मडगांवा खासा मोहीम. पणजे अष्टमीचे फेरयेक दुकानांचे अर्ज घेवंक पसरकारांची महापालिकेत गर्दी. दरेक स्क्वेअर मेत्राक 250 रुपया भाडे, नितळसाणीचे पैशे. 16 ऑगस्ट सावन फेरी. पणजे नुस्त्या मार्केटाच्या इमारतीचो स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी रिपोर्ट दिवचो, थंयच्या नुस्तेकारांची खंय आदी दुसरे कडेन वेवस्था करची, कोर्टाची महापालिकेक ऑर्द. नुस्तेकार गेल्ले कोर्टात. गोंयचे दोंगर साल्वार करपाक झूज चालूच उरतली. केंद्रीय रानां पर्यावरण मंत्रालयाचो एक्शन टेकन रिपोर्ट धाडपाचो गोंय सरकाराक आदेश. काँग्रेसीन केल्ली कागाळ. रशिया आनी युक्रेनाच्या गेर्रात भारत कोणाचीच बाजू घेना, भारत शांतिकायेच्या वटेन. दोनूय देशांनी संवाद सादचो, मोदीचो सल्लो. मोदी युक्रेन भेटेर. भारतीय रजिस्ट्रेशन आशिल्ली बस नेपाळात न्हंयत पडली, 14 प्रवाशांक मरण, 29 प्रवाशांक केले साल्वार. लिकर स्कॅमात जामिना खातीर अरविंद केजरीवालान सुप्रीम कोर्टात केल्लो अर्ज कोर्टान सुनावणी धुकल्ली. 5 सप्टेंबराक सध्या थाकाय ना. कोलकाता बलात्कार आणि खून प्रकरणातलो आरोपी संजय रॉयाक 6 सप्टेंबर मेरेन न्यायालयीन कस्टडी. सीबीआयचे चौकशेक नेट. आज 24 ऑगस्टाक महाराष्ट्र बंद. महाविकास आघाडीन मारला बंदाचो उलो. लैंगिक अत्याचाराचो निषेध आणि बायलां सुरक्षे खातीर बंद. जम्मू आणि काश्मीर, हरियाणा विधानसभे खातीर 400 निरीक्षक नेमपाचो वेंचणूक आयोगाचो निर्णय. डेमोक्रेटिक नॅशनल कन्व्हेन्शनाक कमला हॅरिसाक अध्यक्ष उमेदवाराचे नॉमिनेशन. अमेरिकनांक कमलाचो न्यू वे फॉरवर्डाचो मंत्र. एअर इंडियान पात्र नाशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक घेवन फ्लायट ऑपरेट केल्ल्यान 90 लाखांची फायन. डीजीसीएन एअरलायन्स डायरेक्टर ऑफ ऑपरेशन्साकूय 6 लाखांची मारली फायन. बांगलादेशी क्रिकेटर शकीब अल हसना आड खुनाची केस. केशीत आदली प्रधानमंत्री शेख हसीनाचे नाव. आंदोलनात सोंपिल्ल्या तरणाट्याच्या बापायन केली केस.